मानेस्तांक पयली थोडी वळतान माचयेर बसून जालें. तांकां येवकार दिवपाचो अधिकारूय आमचोच, तर तांकां येवकार दिवंक कला अकादेमीचो मुखेल सचिव अरविंद कुटकर हाचे लागीं आमी मागतात ताच्या उलोवपांतल्यान तांकां येवकार दिवंक. Thank you, William. It is indeed a momentous occasion, and I take this opportunity to welcome you all in this August gathering today. Today we are celebrating 50 golden years of theatre competition, A group, which is successively organized for 50 years without break by Kala Academy, and without your participation it was not possible. So this is a momentous occasion, and we are celebrating this 50 golden years of theatre competition here at Kala Academy Goa. And on this occasion, we have with us a chief guest, Honorable Minister for Sports, Art and Culture, again Chairman of Goa Kala Academy, Shri Govindji Gowde sir. A warm welcome to you, sir. We also have with us a person who is eminently known in the field of theatre. He was also ex-Speaker of Goa Legislative Assembly, Shri Tomazin Cardozo. And I extend a very warm welcome on behalf of every one of us to Sir Tomazin, sir. I welcome you, sir. The program we are organizing in collaboration with Theatre Academy of Goa, Mr. Anthony Barbosa, Chairperson of Theatre Academy of Goa. I welcome you on this happy occasion, sir. We also have Program Development Officer, Mr. Pradeep Gaukar, who has been tirelessly working to make this program a grand success. I welcome him on this dais. I welcome all the institutions who will be felicitated over here on this happy occasion today. All the artists, all theatre fraternity, all theatrists, theatre lovers, theatre enthusiasts. It is actually immense pleasure as we celebrate this 50 years. Theatre is an integral part of Goan lifestyle or Goan life and culture. And it is not only that it is an important part, but it is something which is giving us an identity of being a Goan. It is defining our identity. Theatre is defining our identity. It is not just an art. It has also grown to be an important and effective means of social transformation today. Mass awareness, mass learning, and an element of change. Lot of many social issues are very skillfully handled by this theatre fraternity. Most of the time we see most of the theatre are featuring majority of these issues which are connected with the society on the diaspora, on the theatre diaspora in a very it's in a very important way they are putting it up, and then they are creating a lot of mass awareness and educating the people at large. Kala Academy has been continuously and successively organizing this for these 50 years, and a lot many people have contributed. It is not only that Kala Academy is responsible for it, but we are organizing a competition. If we look at it, the whole participation is from the theatre fraternity. So the entire credit of this day today and ever again ahead in future to come is going to all the theatre fraternity, the theatre institution, those who are committed for theatre, and the theatrists who are there in the state of Goa. So I congratulate you on this occasion. It's a very momentous and a happy occasion. We know that we are slightly delayed by the time also, but then without wasting much of our time, let me welcome you all, the entire print media, the news media, all present in this August house. And with these few words of welcome, I would like to remain here. Again, once again, welcome you all. Thank you very much. देव बरें करूं. होम सेक्रेटरी बापूकर आदांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमची फुडली कार्यावळ मुखार व्हरोंक फुलांनी आमी तांकां येवकारची. फुलां ही एक अप्रूप मोगाची भेट. माचे वेल्या मानेस्तांक फुलां भेटोवपाची चाल आदल्यांनी घालून दवरल्या. कला अकादमीचो मुखेल सचिव मानेस्त अरविंद कुटकर आमच्या मानेस्तांक भेटयतलो. मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृतीक खात्याचे मंत्री मानेस्त
गोविंद गावडे. खासा आपोवण्या वेल्यान तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष मानेस एंथनी बार्बोजा. जाल्यार सत्कार मुर्त्यांच्या नावान आदले सभापती मानेस टोमाझिनो कार्दोज. मुखेल सचिव मानेस मेंबर सेक्रेटरी अरविंद बाबकुटकर हांकां प्रोग्राम आनी डेव्हलपमेंट ऑफिसर प्रदीप गांवकर फुलांनी येवकार दिले. मानेस्तांक देव बरें करूं. निमण्या 50 वर्साच्या काळांत तियात्र आनी भाशेच्या मोगान खोर्शेवपी आनी धांवपी श्री तोमाझिन कार्दोज जावन आसात. गोंयकाराच्या संवसारांत तांकां वळखना असो कोणूच मेळचो ना. संगीत आनी तियात्र मळार तांणी केल्लो वावर मोलादीक आसा. कला आनी तियात्र मळा वयलो आदाराचो एक खांबो ते जावन गेल्यात. तियात्राचें कूस परतुपाचें काम तांणी घडोवन हाडलां. साबार मळा पूण हावेस एकूच हे ब्रीद घेवन आयजूय ते वावरत आसात. आयचे संस्थांचे आनी सत्कार मुर्त्यांच्या नावान आपले उमाळे परगटावंक सर टोमाझिनो कार्दोज तुमचे फुड्यांत. मोठ्या ताळ्यांनी तुमी तांकां येवकार दिवचो. ह्या दबाज्याचे मुखेल सोयरे कल्चरल आर्ट अँड कल्चर खात्याचे मंत्री आणि कला अकादमीचे चेअरमॅन गोविंद बाबू गावडे, मानाचो सोयरो तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा, मेंबर सेक्रेटरी अरविंद कुटकर, डेव्हलपमेंट ऑफिसर प्रदीप गांवकार आणि हांगासर एकटवल्या म्हज्या भावां भयणांनी आनी तियात्र मोगयांनी. पयले सुवातेर हांव सगळ्या संस्थांचे वतीन आनी सगळे इंडिविज्युअल्स जांकां आयज अवॉर्ड्स मेळटले तांचे वतीन कला अकादमीक देव बरें करूं म्हणटा. पूण महत्वाची गरज म्हटल्यार ह्या 50 वर्सांनी तियात्राच्या मळार कला अकादमीक लागून कितें घडलां. पयले सुवातेर 2च उतरां. तियात्र फेस्टिवल जावंक कसो पावलो. 1972 वर्सा हांव चुकोंक ना जाल्यार मराठी ड्रामा कॉम्पिटिशन्स कला अकादमीन सुरू केली. आनी ह्या मराठी ड्रामा कॉम्पिटिशनांत जायते बरे बरे कलाकार आसले. तातूंतलो एक कलाकार लेट श्री लिंगनाथ नायक, जो इन्स्टिट्यूट ऑफ इन्स्ट्रक्शन पणजे एक इस्कूल आहलें, तें आतां इस्कॉल ना, तातूंत शिकयतालो. त्याच इस्कॉलान म्हजो एक इश्ट नेवीस माशाडो म्हणून शिकयतालो. आमी तो आमचो इश्ट जालो. लिंगनाथ नायक एक बरो इश्ट आसलो, कित्याक तो वर्साचे वर्सा जेन्ना आमी तियात्र कांदोळे करताले तेन्ना तो आपले गायडन्स दिवंक आमी ताका हाडटाले आनी ताच्या आदारान आमी तियात्र बरो करताले. ताणें एक दीस आमकां म्हटलें, अरे मराठी ड्रामा कला अकादमीन सुरवात केल्या, म्हाका दिसता तुमचे तियात्र गांवांनी जाता, जाल्यार तुमी कला अकादमीन कित्याक वचोन मागवना तांचे लागीं तियात्र स्पर्धा सुरू करची म्हणून. हो क्लू ताणें सांगलेलें आयकून आमी कला अकादमीच्या हांव आनी नेवीस कला अकादमीच्या ऑफिसान आयले. त्या काळार कला अकादमीचें ऑफिस आतां ऑल इंडिया रेडिओ पळय आसा, थंयसर आजून तें घर आसा, त्या ऑपोजीट त्या घरांत हें ऑफिस आसलें. थंयसर मेंबर सेक्रेटरी म्हणून विनायक खेडेकार आसलो आनी वायस चेअरमॅन डॉक्टर सावळो केनी आनी चेअरपर्सन CM त्या काळायली शशिकला काकोडकर. आतां जेन्ना आमी मिस्टर खेडेकाराक मेळ्ळे आनी ताच्या लागीं विचारलें कित्याक तियात्र करिना, तियात्र गांवांनी जाता, एका गांवांत 10 पासून तियात्र जाता, फेस्तां आहा त्या प्रमाणे तियात्र जाता. तो म्हणून लागलो
आपूण घालता प्रपोजल आनी तुमकां मागीर गोवयता, तुमी 8 दिसांनी या. तेणे तो प्रपोजल घातलो आसतलो आनी 8 दिसांनी आमी गेल्या उपरांत थिंगा तो प्रपोजल एप्रूव जावन आयलो. म्हणल्यार नेक्स्ट वर्सांतान, म्हणल्यार 74 वर्सांतान आमी हो तियात्र स्पर्धा सुरू करुया अशें खेडेकारान आमकां उतर दिलें. आनी त्या प्रमाणे 1974 वर्सा पयलो तियात्र कॉम्पिटिशन सुरू जालें. त्या काळार पयले सुवातेर आयज जे ऑडिटोरियम आसा ते ऑडिटोरियम नासले. पयलो तियात्र फेस्टिवल आतां पळय पूल येयल्या, 2-3 पूल आहा थिंगा आतां. ते सुवातेर एक ओपन जागो आसलो, थंयसर माटोव घालताले आनी त्या माटवान सगळे तियात्र जाताले. तेच परी पयलो तियात्र फेस्टिवल फकत पणजेनूच जालो ना, म्हापसा जालो, पणजे जालो आनी मारगांव जालो. पूण मागीर अशें दिसलें जेन्ना कला अकादेमीचें थंय एक धाकटुलें ऑडिटोरियम केल्लो तांणी. आतां थिंगा EDC घर हाडलें आसा, EDCचें हावस हाडलें आसा. तितून एक ऑडिटोरियम केल्लो जातून सुमार 600 लोकांक बसपाक जातालें. तो केल्या उपरांत हेरांकूय, आनी तितून थोड्यो सवलती आसल्यो, लायट इफेक्ट्स करपाक कितें कांय वस्तू आसल्यो, हें सगळें आसलेल्या कारणान मडगांवचे साश्टींतले पंगड तशेंच बाळदेजांतले पंगड म्हणून कितें आमी पणजेनूच करता. आनी तेन्नातान हो फेस्टिवल हें कॉम्पिटिशन हांगा जावपाक, पणजेन जावपाक सुरू जालें. तें आजून पासून सुरू आसा. आतां हें कॉम्पिटिशन जाल्या उपरांत आतां 50 वर्सां जालीं, आमी कितें मेळयलां ही म्हाका दिसता हाचेर इल्ली म्हायती आमी फुडें हाडप खूब गरजेचें. पयले सुवातेर जेन्ना तियात्र स्पर्धा सुरू जाली तेन्ना तियात्राच्यो काणयो सुदरल्यो. आदीं तियात्राच्यो काणयो म्हटल्यार फामिलींतलेच आसताले, फामिलींतली झगडी, माय सुनेचें केस्तांव असलेच आसताले. पूण कला अकादेमीचे तियात्र स्पर्धा जाल्या उपरांत the issues were varied. Different issues came on the stage. Different problems faced by the people. Issues faced by the people. हे येवपाक लागले आनी त्या प्रमाणे पयले आनी वयले सुवातेर आमच्या तियात्राचो स्क्रिप्ट सुदरलो आनी आजुनूय सुदरत आसा. एक दुसरे सुवातेर त्या काळार आमी गांवांनी तियात्र करपी आनी व्हडले तियात्रिस्तूय गांवांनी तियात्र करताले तेन्ना आमची स्टेज कितें आसताली, धाकटुली स्टेज आसताली, ताका पड्डे लायताले. पूण जेन्ना कला अकादेमी तियात्र कॉम्पिटिशनां जावंक लागलीं थिंगा स्टेज सेटींग म्हटलेलें लावपाक तियात्रिस्तांनी सुरू केली, एमेच्योर तियात्रिस्तांनी. आपले काणयेक लागता तसलें डिजायन करप आनी तें सेटींग हांगासर हाडप आनी तातूंत सेटिंगांची खूब उदरगत जाली. आतां तर जायतीच जालेली आसा. लायट इफेक्ट्स खरेपणी आजून पासून आमच्या तियात्रांनी लायट इफेक्ट्स ना, सोडून कला अकादेमीच्या तियात्र कॉम्पिटिशनाच्या तियात्रांनी. कित्याक सायंटिफिकली तूं तियात्राचो तुजें परफॉर्मन्स बरें करतलो जाल्यार light effects plays a very important role. It has got meaning for everything आणि ते आयज आमच्या तियात्र स्पर्धांनी घडटा. इतलेंच न्हय, बॅकग्राऊंड म्युझिक. व्हडले कमर्शियल तियात्रांनी पासून आयज जो बॅकग्राऊंड म्युझिक आसपाक जाय तो ना, पूण एक ग्रुपांतले तो तियात्र पयशी कला अकादेमीच्या तातूंत बेस बरो बॅकग्राऊंड म्युझिक आसता. म्हळ्यार कला अकादेमीन तियात्र स्पर्धा सुरू केल्या उपरांत तियात्राचो दर्जो खूब वाटांनी वयर सरलो आनी आजुनूय वयर सरत आसा. एक्टिंग, डायरेक्शन, जे परी स्टेज मुवमेंट हे सगळे कला अकादेमीच्या तियात्राक लागून घडले. आनी ताका घडपाक आनी एक कारण आसा, म्हाका उगड आसा. 1976 वर्सा दामू केंकरे म्हणून एक फामाद मराठी ड्रामा आर्टिस्ट, गोंयकार तो,
मुद्दम कला अकादेमीन ह्या दाम कितें गोंय हाडलो आनी आमकां एक 10 दिसांचें वर्कशॉप दिलें. आनी त्या वर्कशॉपान तेणें जे आमकां जायते फावटी नोको आसले आनी तियात्रीस्ट तर नोकोच आसले म्हाज्या हिसपान, आमकां खूब शिकयलें आनी ताका लागूनय तियेत्राचो दर्जो कला अकादेमीच्या स्पर्धांनी उंच वचपाक लागलो. खरेपणी काणयो तियेत्राच्यो ज्यो स्टोरीज आसताल्यो त्यो फामिलीच ड्रामाचेर उरल्यो ना. एनवायरमेंट, पॉलिटिकल these happenings, social happenings, हे सगळ्यो वस्तू तियात्राच्या काणयांतल्यान येयल्यो आनी आयज पर्यंत जें कितें नवें नवें घडटा तें आमच्या तियात्रांतल्यान माचयेर येता. आनी सगळ्यांत व्हड म्हत्वाची गरज म्हणल्यार आनी म्हत्वाचें प्रॉफीट आमकां जें मेळ्ळां तें म्हणल्यार ह्या तियात्र कॉम्पिटिशनांनी ल्हान ल्हान भुरग्यांनी नव्या नव्या भुरग्यांनी हजारांनी भुरग्यांनी वांटो घेतलो आनी तातूंतले आयज जायते जाण परजळटा, हातूंत दुबाव ना. खरेपणी जोरी तर तियेत्रांतल्यान भुरग्याच्या आदारान तो तियात्र वयर काडलो तो फक्त कला अकादेमीन आनी खंयचेच संस्थेन न्हय. त्या खातीर हांव म्हणूंक सोदतां की कला अकादेमी आसली म्हणून हांव जाल्यार म्हणटा आयज जो तियात्र आमचे मदें आसा तो आसूंक जाय तसो आसा. कित्याक कला अकादेमीन सदांच एक कंडिशन दवरलें, तियेत्राचो फॉर्मॅट. आदल्या काळार मिंगेर रोड, जासिंत वाज, एम्बॉयर, किड बॉक्सर, सोजालीन हे जे तियात्र कोत्ताले तो तियेत्राचो कितें म्हणटाले ताका तो तियेत्राचो गिरोप आसपाकूच जाय. आनी त्या पासून आतां पासून जरी हेरां तियेत्रांनी तियेत्राचो फॉर्मॅट पळोवंक मेळना, हेरां तियात्र हांव जाल्यार तांकां तियात्र म्हणना कित्याक तातूंत तियेत्राक जें आसपाक जाय तें आसना. आनी त्या खातीर खरो तियात्र, नीज तियात्र जो आजून पासून राखून दवरला आनी राखलेलो आसा तो म्हटल्यार कला अकादेमीच्या तियात्र स्पर्धांनी. आनी हें अशेंच फुडें वचें हांव देवा लागीं मागतां, वेतेलें म्हणून सजमतां. आनी आखरेक सोंपयतना हांव कला अकादेमीक एक मागणी करूंक सोदतां. कित्याक तियात्र जे पयलो, दुसरो आनी तिसरो येता कला अकादेमीच्या ए ग्रुपाच्या स्पर्धांनी ते खंयच्याय बऱ्या दर्जाच्या नाटकाक वा ड्रामांक सर्व करूंक जाता, हातूंत दुबाव ना. पूण ह्या हॉलान सोडले जाल्यार, कला अकादेमीच्या हॉलान सोडले जाल्यार मारगांव, मागीर कुलचोरें जावं वास्को आनी थिंगा जावप जितलो लोक जावंक जाय तितलो जायना. हाचें कारण ते आमच्या लोकांक एक संवय जाल्या. पूण ही संवय मोडटली काय म्हणून हांव सजमतालो जेन्ना कला अकादेमीचे रिपेर चलताले तेन्ना आमचे तियात्र मारगांव जाताले. पूण मारगांव लोक येतालो, पूण जसो हांगासर येता आमच्या कला अकादेमीच्या ऑडिटोरियम येतात तसो न्हय. सो त्या खातीर म्हाजी एक मागणी आसली कला अकादेमीक, जे तियात्र कला अकादेमीचे स्पर्धेत पयलो, दुसरो आनी तिसरो येता आनी आदी कोत्ताले ते तियात्र मारगांव, वास्को हांगा आनी कुलचोरी जे सुवातेर हॉल्स आसा, ऑडिटोरियम आसा, थंयसर तांणी दाखोवचें. जरी तर फायनान्शियली चड हें जाता जाल्यार सर्टन पर्संटेज ही तांकां दाखोवपाक दिवची. कित्याक ही कला जी आसा बऱ्यांतली बरी तियात्राची कला आनी तियात्र दर्जेवंत तियात्र जो कला अकादेमीच्या स्पर्धांनी जाता तो वचत थंय चडांत चड लोकांनी पळोवपाक जाय आनी ते बरी सांबाळून दवरपाक जाय. ह्या खातीर हांव फाटल्या 50 वर्सांक जितल्या रायटरांनी, जितल्या डायरेक्टरांनी, जितल्या एक्टर्स आनी एक्ट्रेसांनी आनी दुसरे वावराड्यांनी जो भाग घेतला ह्या स्पर्धांनी तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमच्या वावराक लागून आनी कला अकादेमीच्या सहकाराक लागून आमी
तियात्राचो दर्जो उंच काडपाक वावुरले आनी तातूंत आमकां प्रयत्न मेळ्ळो. देखून तुमकां देव बरें करूं आनी तेच परी कला अकादेमीकूय काळजांतार दिन वाचता. देव बरें करूं. हे फुडले सुवातेर स्पर्धेच्या इतिहासाचेर आदारलेलें पुस्तक जे कला अकादेमीन खास उजवाडा येयलां ताची उजवाडावणी आमी आतां करतले.